plant जो असा, it is a 7.5 MLD plant, which is 15 MLD raw sewage from stations. हांगासर जे आम्ही construct केला, which is approximately 23 crores of rupees, which is a Khillan Infrastructure Private Limited. ओके, टोटल एका वर्सा खातीर ताजे ताका ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स आनी परत एकदा ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स ताजे करपाक जाय म्हणून फुडल्या 5 वर्सांचो टेंडर आमी आतांच काडटा आनी जेणे करून फुडल्या 5 वर्सां तो ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स नवीन जो कॉन्ट्रॅक्टर्स ऑन बोर्ड येता तो पळयतलो. म्हणजे खंयसरूच हे जे पंपिंग स्टेशन आसा ते चुकून सुद्दां कोणाक फेलियर गेले अशें दिसचें ना. बऱ्याच जाणांनी बरेचशे फावटी प्लांट घालपाक गेले काय ना सगळी कडेन विरोध करतात, सगळी कडेन म्हणजे इन्क्लुडींग कोलवान सुद्दां आमकां विरोध जालो. आतां हांव तशें म्हणटलो की सायट हांवें डिसायड करूंक ना, सायट तेणी डिसायड करूंक ना म्हणटा तशी सायट कोणी तरी पयलीं डिसायड केल्ली म्हटल्यार ऑटोमॅटिकली 23 कोटी रुपया आमी स्पेंड केला ते आमी वेस्ट करूंक शकना. ते 23 कोटी रुपया आमकां युटिलायज हाडपाक जाय. इट इज नॉट ओन्ली द 23 कोटी बट 11 किलोमिटर COR लायन आमी कोलवा पंचायत आनी सरावंडींग ही लायनूय आमी घातल्या. तिजो एप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट इज 33 crores म्हणजे जवळपास 20 आणि 30 50 55 कोटी रुपया आज एके बाणावली मतदारसंघातल्या ह्या सिवरेज ट्रिटमेंटा खातीर आमी स्पेंड करता. आता हे सगळें करता आसतना कितल्या जाणांनी कनेक्शनां घेतल्या आनी कितले जाण घेतले हो एकदा प्रश्न आसता. 100% रेजिडेन्शियल आनी कमर्शियल लोकांनी कनेक्शन्स घेवपाक जाय. आमी कंपल्सरी केलां कारण हे आमकां सिवरेज खंयसरूच आमी सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आनी COR लायन कित्याक घालता ही सगळ्यात व्हडली समस्या. ग्रावंड वॉटर पोल्युशन आसाच आनी तेज्या भायर सगळे जाण जे आहा पळय तांच्यो सिवरेज टँक्स भरपाक लागल्या, ते जिरना जाला, उदक भायर वचपाक लागला आनी सगळी घाण ही आपल्या पंचायत एरियेत आनी घरा भोंवती जावपाक लागलेली आसा. बरेच जाण व्हरून ते साळ नदीत सोडटाले, पायप काडले काय सोडले, म्हणजे लागीं कोण घरा बांदलेल्या पळय ते डायरेक्टूय सोडटले असलेय प्रकार करताले. ते सगळे कन्सिडर करून आमी सिवरेज प्लांट बांदपाक घेतला आनी जवळपास 55 कोटी रुपया जेन्ना मोडल्या म्हजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा आनी सगळ्या जाणांनी कंपल्सरी म्हणजे डॉमिसायल कनेक्शन जेचे कडेन आसा फक्त उदकाचें कनेक्शन उदकाचें वॉटर बील दिवपाचें आनी आपली पायपलायन जोडून घेवपाची. तुमकां बाकीचो कसलोच डॉक्युमेंट मागचें ना. वॉटर बील सिंगल वॉटर बिलाचेर कनेक्ट करतले. इन केस आमी म्हटलें तशें वी आर इन द मंथ ऑफ जानेवारी 31 मार्च पर्यंत 100% कनेक्शन सगळ्यांची कंप्लीट जावपाक जाय. 100% जर कनेक्शन 31 मार्च पर्यंत घेतली नासत जाल्यार सरकार ताजेर म्हणजे कंपल्सरी ओके तांचे डिसकनेक्शन ऑफ द वॉटर हे करपाक सुरवात करतली. म्हणून कमर्शियल सुद्दां जे आसा तांच्यांनी जाता तितके बेगीन म्हणजे पयलीं वील टार्गेटींग फॉर द कमर्शियल्स जितके जाण आसा तांच्यांनी सुद्दां सिंगल आपल्या वॉटर बिलाचेरूच आमच्या कॉर्पोरेशना कडल्यान आपले COR लायनीक कनेक्ट करून घेवची जेणे करून तेंची सिवेज हांगासर ट्रीट केली वयतली. म्हणून 100% लोकांनी जर हे ट्रीट केली जाल्यार 100% सिवरेज ही ट्रीट जातली. वॉटर पोल्यूट जावचें ना ग्रावंड वॉटर आनी भायर खंयसरूच घाण जावची ना. ताच्या खातीर सरकारान ही फॅसिलिटीज दिल्या. म्हाका दिसता तिजो बऱ्यांतलो बरो उपयोग करचो. आमी ट्रीट केल्लें उदक हें परत व्हरून खरें म्हणजे साळ नदीत सोडटाले. तें उदक गार्डना खातीर वापरूं येता, तें उदक कन्स्ट्रक्शना खातीर वापरूं येता आनी इट इज प्युअरली कन्स्ट्रक्शनाक आनी गार्डनाक वापरपाक सेफ आसा. ह्या परिसरांत जितके बिल्डर आसा एक 15 दिसाच्या भितर आमी टँकरीन उदक दिवपाचें प्रोविजन करता. इनिशियली वी आर रेडी टू गिव द फ्री ऑफ कॉस्ट उदक. आपली टँकर हाडपाची तेंच्यांनी भरपाची आनी उदक भरपाचें जेणे करून टँकरीन म्हणजे उदक व्हेल्या उपरांत हांगासलें उदक यूजूय जातलें आनी म्युनिसिपल वॉटर म्हणजे जेका आमी ट्रीट केल्लें उदक ज्या उदकाचेर आमी 12-15 रुपया मोडटा पळय न्ही तें उदक हें एक्चुअली लोकां खातीर मेळटलें. म्हणून इवन दो फॉर द हॉटेलियर्स ज्यांच्या खातीर जे गार्डनिंगा खातीर उदक जाय आमी लायन घालपाचो हें करता मॅक्झिमम जितकें पॉसिबल आसा थंय आमची लायन टॅप करून ताका उदक दिवपाचो प्रयत्न करता. बट मीन वायल टँकरीन जर तुमी उदीक व्हरता आसत फॉर द वॉटरिंग ऑल्सो वी आर रेडी टू गिव द फ्री ऑफ कॉस्ट. तें उदक आमी फ्री ऑफ कॉस्ट इनिशियली आमी दिवपाक तयार आसा. मागीर जाल्यार मिनिमम तेजें पे करूं येता कारण कमर्शियल 20 रुपयान उदक यूज करून ते प्लांटिंगाक आनी वेस्ट हेच्या खातीर यूज करच्या पेक्षा इन्क्लुडींग द कन्स्ट्रक्शन
तें उदक यूज करच्या पेक्षा सगळ्या जाणांनी फ्री ऑफ कॉस्ट हें उदीक यूज करचें आनी उदकाचोय बरो उपयोग जो आसा पळय न्ही ह्या कामाक जातलो म्हणून हांव ह्या परिसरांतल्या सगळे बिल्डर्स आनी बाकीच्या सगळ्यांक म्हणजे हेंच उदक यूज करचें अशें मागता आनी आयच्या ह्या कोलवाच्या आमच्या 7.5 MLD म्हणजे सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटाचें इनॉग्रेशन जालां ऑलरेडी तो चालू जाला आमी ट्रायल घेतल्या 25 जाणांनी आपली कनेक्शन ऑलरेडी डॉमिसायल घेतल्या 1-2 जाणांनी कमर्शियल घेतल्या बट फुडल्या जेन्ना 31 मार्च येतलो तेन्ना पुराय परिसरांतल्या उदकाचो म्हणजे सिवरेज ही 100% ह्या एका जोडलेली आमकां मेळची हाजी हांव अपेक्षा करता आनी सातत्यात अशा पद्दतीचें सहकार्य सगळ्या लोकां कडल्यान मेळचें हेंय सगळ्या लोकां कडेन मागता हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना परत एकदां हांव आयच्या अस्मिताय दिसाच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर्स कन्सल्टंट आनी आमचे सिवरेज डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशन ह्या सगळ्यांचें खूब खूब अभिनंदन करता की तेंच्यांनी खूब बरें आनी जेका आमी म्हणटा स्टेट ऑफ द आर्ट फॅसिलिटीज म्हणजे आफ्टर मडगांव नावेली ताज्या उपरांत म्हणजे तो 20 MLD ताज्या उपरांत हो 7.5 MLD व्हडली सिवेज ट्रिटमेंट फॅसिलिटीज जी आसा पळय न्ही ती कोलवाकारा खातीर एवेलेबल करून दिल्ली आसा आमी कोस्टल बेल्टात जितके जाण रावता म्हणजे सी सायडीन जितके जाण रावता तांच्यांनी जाता तितके बेगीन म्हणजे सिवरेज प्लांट जे आसा पळय न्हू हेका कनेक्शन घेवप गरजेचें आसा पुराय गोंयांत सिवरेज नेटवर्क डेवलप करपा खातीर इवन दो सिटी आसूं न्ही किंवा विलेजीस आसूं न्ही प्रायर ज्या ज्या जाग्याचेर सी लेवल अबाव आसा त्या त्या जाग्याचेर आमचो 100% प्रयत्न आसा म्हणजे कलांगूट पासून ते हेवटेन काणकोण पर्यंत अशा पद्दतीचे सगळे प्लांट्स आमी घालपाक सुरवात केल्या म्हाका दिसता म्हणजे गोंय एक पयलें राज्य जें आसतलें की ज्या राज्यान कोयरूय ट्रीट करता म्हणजे ताका आमी आमच्या सालिगांव आनी काकोड हांगासर आसतले वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट सगळ्यांनी पळयल्या सिवरेज STP आसतले ETP आसतले किंवा तुजे बायोमेडिकल वेस्ट आसतले कन्स्ट्रक्शन वेस्ट आसतले वेस्ट आसतले अशा पद्दतीन सगळे ट्रीट करपी हे गोंयांतलें पयलें राज्य आसा वन ऑफ द बेस्ट फॅसिलिटीज आमी सातत्यात एवेलेबल करून दिता बायोमेडिकल वेस्ट प्लांट आमचो पुणे हांगासर आसा बऱ्यांतलो बरो आनी इवन दो हॅजार्डस वेस्ट जी कंपनीनी हॅजार्डस वेस्ट तयार जाता ती खंयसरूच न उडयता ती पिसुर्ले हांगासर आमी हॅजार्डस वेस्टाचोय वन ऑफ द बेस्ट प्लांट हो आमी थंयसर घातला त्यातील लोकांचे जर सहकार्य मेळत लोक वेस्ट म्हटल्या उपरांत एकदम आपल्या कडेन नाका म्हणटा आज जरी तुमी प्लांटाचेर हांगासर आयले जाल्यार कसलोच स्मेल न्ही कांयच कोणाक येवचें ना हाजी खबरदारी ही आमी स्वता घेता कारण ह्या सगळें करता आसतना सुद्दां परिसरांत आसतल्या लोकांक त्रास जावचे न्ही म्हणून म्हाका दिसता जेन्ना जेन्ना आमचे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन किंवा आमचे PWD जे काम करता तेन्ना लोकांच्या सहकार्याची अपेक्षा आसा शेवटी गोंय क्लीन आनी ग्रीन उरपा खातीर आमी म्हणटा आमकां सगळ्या लोकांचें सहकार्य जाय